Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेंच ना. Matthew chapter 19 verse 26. जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सरेस्पोर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशात तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Mark chapter 10 verse 27. तवळ जेजू आपली दिस ताचेर लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य वय पूण देवाक न्ही, देवाक सर्व संगती साध्य. Matthew chapter 8 verse 24. अशें आसता सरोवरांत एकच सणे एक व्हड वादळ उठले. दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागली पूण जेजू न्हीद काडटलो. Matthew chapter 8 verse 25. तवळ ताचे शिस ताचे सर्तीन वचोन ताका सांगून म्हणाले, सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडटाव. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरय विश्वास दवरा. Psalm chapter 33 verse 22. तुजी दया आमचेर आसूं सरेस्परा, कित्याक तुजेर दवरतांव आमचो भरवसो. Psalm chapter 25 verse 20. म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार, तुका हांव शरण येता, म्हाका निराशी जावंक दिव नाका. Psalm chapter 100 verse 3. सरेस्पोर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया, ताणें आमकां रेसल्या, ताच्या अधीन आमी आसाव, आमी ताची परजा, ताच्या चोरवचो शेळयो.